कर जाऊन मंजुनाथ कामत हिज ग्रेस माधव शरण प्रभुजी आणि तांगल धर्मपत्नी अमल हर ग्रेस अमल भक्ती माताजी आणि आमका सांगून दिचे होते सची आणि परमपूज्य राधानाथ स्वामी महाराज हांगेल शिष्य माधव शरण प्रभुजी ಬಗ್ಗೆ एक सांग डिस्क्रिप्शन दिवका म्हळ्यार हांनी मेकॅनिकल इंजिनियरिंग MIT मणिपाल देखून BE केलेले आणि मूलतः उडुपी देखून आणि आता करंटली रॉबर्ट बॉश कंपनींतू प्रोजेक्ट मॅनेजर जाऊन काम करते असाची आणि सुमार पुस्तक इंग्लिशातून कन्नडाक ट्रान्सलेशन केला आणि कन्नड आणि इंग्लिश भाषेंतू आणि भागवत पुराण कोंकणी आणि कोंकणी भाषेंतू आमका प्रचार करताची आज आम्ही हांका हरे कृष्ण महामंत्र सांगून स्वागत करूया. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. माताजी आणि प्रभुजी तुमचं स्वागत असा. ओव्हर टू यू प्रभुजी. प्रभुजी म्यूट आहे सर. प्रभुजी म्यूट आहे सर. हरे कृष्ण. मंगलाचरण सांगून घेणं आज क्लास स्टार्ट करूया. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरून् श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवम् साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीशाखान्वितांश्च. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांता राधा कांता नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिधि नामिने. नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशकारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. आज आम्ही एक बुक कवर करता सची कृष्णा द रिझर्वायर ऑफ प्लेजर म्हणून आज स्क्रीन शेअर करता सची दिसणारी सांगाची. सो आम्ही आज प्लॅन अशी असतं की फर्स्ट आम्हाला भक्ती ती एक्सप्लेन करता फर्स्ट पार्ट ऑफ दी बुक कडेरी सेकंड पार्ट हांव घेता असं. सो बिफोर स्टार्टिंग आम्ही श्री कृष्णालय गुरु गौरांगालय आणि हांगा उपस्थित अशील पुराजन भक्तालय आशीर्वाद घेता सची. हरे कृष्णा. आम्हाला भक्ती ओके. Hare Krishna. Krishna the Reservoir of Pleasure ह्या बुक्का नाव. ह्या बुक्कांतू 3 चॅप्टर्स प्रभुजीन म्हळाल म्हणके ह्या 3 चॅप्टरांतू फर्स्ट चॅप्टर आम्ही आज कव्हर करताची आणि 2 चॅप्टर अनेक दिवस कव्हर करताची. आज फर्स्ट चॅप्टराचे पार्ट 1 हाव करतास, सेकंड पार्ट प्रभुजी करतास. सो
पुराजनक स्क्रीन दिसताच म्हूण लिखता कृष्णा द रिजर्वायर ऑफ प्लेजर म्हणचे नाव आयकता तुमकां कळचे पुरो प्लेजरा विशय उलयता आसची आमी पुराजन कसने आनंद जावचे का पळोवचे आमी कसन केल्यार आमकां आनंद मेळटा म्हणचे का आमी केन्नाय आमगेले आमी आशा करता आसतची आमी केन्नाय खुशार आसता म्हणून जाल्यार आमी हे मटेरियल वर्ल्ड खुशार आसचे का साध्य ना म्हणचे आमी हांगात पळया कसं लेख म्हणून आता आमी ह्या पिक्चरांतू पळयत ह्या पुढच्या कालांतू समेत कसने तसल फॅसिलिटीज ना आसले तशें जावन तो खुशार ना आसलो म्हणून आत पुरा नमुनेच फॅसिलिटीज आसो आमकां जाल्यार तो खुशारी अथवा आनंदारी आसचेक साध्य ना कसं लेख आमकां हांगा मस्त जनाक कसने बदा आनंद म्हणल्यार आनंद जावन आसचे म्हणल्यार कसने म्हणचे हांगा प्रश्न येता हांगा आमी हे मटेरियल वर्ल्डांतू आमी आनंद म्हणल्यार केलो काळ आसचे पुरो जाल्यार त्या आनंद पुरा कसा म्हणटाची फ्लिकरिंग हॅपीनेस म्हणटाची म्हणल्यार परमनंट जावन शाश्वत जावन कोणी आनंदार आसचे साध्य असवे हांगा ना नवे म्हळ्यार तुमी पळयताची आतां हांव लेखता हांव डिझायर करता कसने म्हाका एक कार जावका म्हणून अथवा एक मोबायल जावका म्हणून तशें हांव एक मोबायल मेळ्ळो तेन्ना म्हाका खुशी जाता जाल्यार मागीर आनी एक म्हयनेरी कळटा आजचे आनी लायक मोबायल आसा म्हणून तेन्ना म्हागेल खुशी पुरा आतां म्हगेल आनंद पुरा थंयक कैद जाले आतां म्हगेले डिझायर कसो जाता म्हाका अनेक मोबायल तसल मोबायल जावका अथवा आनी कोणा लागी आसल्यार म्हाकाय तसल जावका म्हणून तो अशी आमी केन्नाय हांगा आनंदारी शाश्वत आनंदारी आसचे साध्य ना आमी केन्नाय हांगा फ्लिकरिंग हॅपीनेस म्हणटाची म्हळ्यार अशाश्वत हॅपीनेस सो आमकां हांगा रियल हॅपीनेस म्हणचे हांगा कळका जाल्यार आमी कसं करता म्हणून हांगा हे चॅप्टराचे नाव तुम्ही पळयलींची कृष्णा द रिजर्वायर ऑफ प्लेजर म्हणून हे कृष्णा म्हणचे नावांतू कृष्ण म्हळ्यार द ग्रेटेस्ट म्हणून न म्हळ्यार प्लेजर सो कृष्णा म्हळ्यार अर्थ कसो जाले द ग्रेटेस्ट प्लेजर म्हणून म्हळ्यार हे कृष्णा पदांतूची द ग्रेटेस्ट प्लेजर कृष्णूची ते प्लेजर म्हळ्यार आनंद दिवचे हायेस्ट आनंद दिवचे भंडार जावन तो असो म्हणून आणि आम्ही अनेक पिक्चरांत पळयताची कृष्ण आणि ताका पुराजन सेवे करता आसची म्हणून सो आम्ही समेत तांणी समेत रियल आनंदांतू कशी असचे साध्य म्हणजे ह्या पिक्चरांतू तुमकां एक ग्लिम्स दाखयता आसची आणि आमकां हे रियल प्लेजर मेळका जाल्यार आमी कसो करता आमकां कसन विशय कळका म्हणजे आमी पळयात आतां आमकां फर्स्ट रियल प्लेजरा विशय कळका जाल्यार हे मस्त बेसिक्स तुमकां ह्या पुरा विशय गोतस आमी जस्ट तुमगेले बेसिक्स लायक कोन आनी के शार्पन कोरयेत म्हूण सांगयत आमी फर्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग कसन अर्थ कोण घेवका म्हळ्यार वी आर नॉट दिस बॉडी वी आर सोल म्हणचे आमी सोल म्हणचे सो हे विषय आयल तेदाना म्हळ्यार कसन जाता म्हणचे आमी हांगा पळया हे सोल म्हणचे आनी ह्या बॉडीक कसो व्यत्यास म्हणचे तुम्ही ह्या पिक्चरांतू लेफ्ट राइट साइडाक पळयत फर्स्ट हे सोल म्हणचे सतचित आनंद जावन असता हे इटर्नल म्हणटा शाश्वत जावन असता हाक कसने मृत्यू कसने ना सो आमी हे भगवत गीताचे सेकंड चॅप्टर विषय समेत तुम्ही ऐकून असचे पुरो केन्नाय सोल एटर्नल असता म्हणून कृष्णान अर्जुनाक सांगिल्लें म्हळ्यार हाव तू फुडे आताय मुखारी आसतची आमी आमकां मरण म्हणचे ना म्हणून त्याची आमगेल हे बॉडी तुम्ही पळयत हे सोल खंय असता हे ग्रॉस बॉडी हे सटल बॉडी ओटू आमकां मर्ज जावन घेवन असता
सो हे ग्रॉस बॉडी म्हणजे कसं नाही, हे परमनंट नाही म्हणजे आम्ही हांगा अर्थ कोण घेऊ का. ह्या बॉडी कशी फॉर्म जावन असते, 5 भूत चुलन कसं ते अर्थ वॉटर फायर एअर इथर म्हणजे हे 5 अजितुलन मात्र जावन असते. आणि ताजोटू सटल बॉडी म्हण समेत असता माइंड इंटेलिजन्स आणि हे फॉल्स इगो. हे फॉल्स इगो म्हळ्यार कसं म्हळ्यार हांव हे देह हांव हे शरीर अथवा अमला भक्ती अथवा अश्विनी कामत हांव इंजिनियर जावन आस, हांव एक बायल मनश तांणी एक दर मनश, तशी आम्ही एक आमकां एक आम्ही आयडेंटिफाय करून घेवचें. अथवा हांव एक इंडियन, हांव एक अमेरिकन, हांव ब्राह्मण, हांव क्षत्रिय म्हणून. सो हे पुरा डेजिग्नेशन्स जाता. सो आमकां सटल बॉडी हे माइंड इंटेलिजन्स फॉल्स इगो अंत आसताची. आणि आम्ही केन्नाय आम्ही आनंद सोदूत आसताची. आनंद जावन आसचे का आम्ही कसं पुरा करता आम्ही ते करता आसताची. सो आम्ही केन्नाय आमकां डिझायर्स आसता. हे म्हणल्यार हांव म्हाका आनंद येवचे पुरो, ते म्हणल्यार म्हाका आनंद येवचे पुरो म्हणून अशी आमकां फुल डिझायर्स आसता. ते कशी खंयचे नमुने डिझायर्स आसता, हे मटेरियल वर्ल्ड आसता ना, मोस्ट ऑफ देम विल बी मटेरियल डिझायर्स जावनू आसता मस्त जनाक. ಕೆಲವು स्पिरिच्युअल डिझायर्स असतात त्याविषयी आम्ही मागीर पळया. ह्या मेटेरियल डिझायर्स खंय तनक आसता की आम्ही ह्या बॉडींतू येता आसताची. आम्ही ह्या बॉडीन जाल्यार अनेक बॉडींतू तशी आमगे डिझायर्स प्रकार आम्ही विंगड बॉडींतू येता आसताची. आम्ही ह्या लेफ्ट सायडान पिक्चरांत पळयल्यार आम्ही कितलीकी स्पीशीज भागवतम पद्मपुराणांतू सांगिल्लें आसा कसन म्हळ्यार 84 लाख स्पीशीज असताची म्हणून. ते 84 लाख स्पीशीज अंतू आम्ही कंचे जाल्यार बॉडींतू जन्म येताची मरण जाता, जन्म येताची मरण जाता. आता अंतू तुम्ही पळयत अनिमल बॉडी तुलंत आणि ह्युमन्स जाताची ओपास अनिमल येताची. तो कशी तांगेले कर्म प्रकार आणि तांगेले डिझायर्स प्रकार आणि तांणी मोरचे टायमार कसं थिंक केला ताजे प्रकार जावन आमकां विंगड बॉडीज मेळटा आसताची. हांतू मोस्ट इम्पॉर्टंट जावन ह्युमन बॉडी मेळल तेदना आमकां ह्या कॉन्शियसनेस म्हूण ह्या सोलावट कसन आसता त्या विशयी आमकां ह्या क्वेश्चनिंग करचे युटिलायज करून घेवत आम्ही. आणि ह्युमन बॉडींतू मात्र आम्ही ह्या कॉन्शियसनेस वयरी ह्या पुरा अर्थ कोण घेवचेक साध्य आसा. त्याची अनिमल बॉडी अथवा विंगड खंयचे बॉडी समेत आमकां ह्या विशयी आम्ही क्वेश्चनिंग करूक समेत आमकां इंटेलिजन्स आसना आणि करूक जायना. सो आम्ही भगवद्गीतान समेत आम्ही पळयला कसं बॉडी चेंज जाता आसता म्हणून. देहिनोस्मिन् यथा देवे कौमारम चरवत्यनो म्हणून म्हळ्यार कसं एक बॉडीन तू आम्ही बॉयहुड तुलन चढू तुलन बॉयहुड येवन ओल्ड एज येवन तशी बॉडी चेंज जाता आसता जाल्यार ते सोल मात्र थंय आसता. कसं लायक ते शाश्वत जावन आसता. ते सोल कसं नाही जायना, ते अनेक बॉडी तुलन अनेक बॉडीक वता आसता. हांगा बॉडी मात्र चेंज जावचे. हे पुरा बेसिक्स तुमकां गोत आसा. आतां आम्ही हे रियल प्लेजर आम्ही आता रियल प्लेजर आणि कसं नाही द हायेस्ट प्लेजर आम्ही सीक करता म्हळ्यार आमकां आनंद जावन आसता आणि हायेस्ट प्लेजर जावका ना त्या हायेस्ट प्लेजर जावका जाल्यार आम्ही आत्मा जावन आसताची आम्ही कनेक्ट कोण घेवका कोणालो टू द सुपर सोल म्हूण कोण सांगताची हांगा कृष्ण. आणि आमगेले हायेस्ट प्लेजर कोण दिता कोण कृष्ण. तो भंडार प्लेजराचे भंडार तो. सो ताका आम्ही कशी कनेक्ट करू शकता म्हणजे विषय येता. आता आम्ही कसं नाही हांगा आमगेले प्रत्येक सोलावटू आम्ही पळयलेंची परमात्मा आसता म्हणून. आम्ही भगवद्गीतान समेत हे श्लोक येता ईश्वर सर्वभूतानि हृदयदेश अर्जुन तिष्ठति म्हणून. म्हळ्यार प्रत्येक सोलांतू परमात्मा आसता, प्रत्येक ऑटोमान समेत परमात्मा आसता म्हणून विषय. आणि
हांगा आम्ही कशी देवालोटू कनेक्ट कोण घेवयेतो आणि आम्ही ते रियल प्लेजराक कशी आमकां मेळचे साध्य असो म्हूण आमी पळोवया. मेनली आता कृष्णा म्हणचे विचार येताना आता म्हाका ताणी जाला, म्हाका उद्दा पिवका म्हळ्यार हांव बरी उद्दा उद्दा म्हळ्यार मेगेल ताणी वतवे ना, हांव उद्दा पिल्यार मात्र मेगेल ताणी वता. सो ते वर्ड उद्दा म्हणचे आणि बदा उद्दा पिवचेंतू व्यत्यास आसा. जाल्यारी ते कृष्णा म्हणचे नाव आणि कृष्णा लोंटू कसने व्यत्यास ना म्हणून आम्ही हांगा पळयत. आम्ही आता कृष्णा नाम उच्चारण करताची, कृष्णा नाम उच्चारण आणि कृष्णाक कसने व्यत्यास ना. तकाची कृष्णाक ओमनिपोटेंट म्हणून सांगताची, ओमनिपोटेन्सी म्हणून सांगताची कृष्णाला. म्हळ्यार कृष्णाल नाम, कृष्णाल पास्ट टाइम्स, कृष्णा लोक खंयचेक कसने व्यत्यास ना. सो आमकां तशें आम्ही कृष्णाल नाम उच्चारण केलें तेदना आम्ही कृष्णाले वटू कनेक्ट करचे साध्य आसा. म्हळ्यार एज अ सोल आम्ही कृष्णाल वटू कनेक्ट करू साध्य आसा. तेदना कसं जाता, आम्ही ह्या मेटेरियल बॉडींत आशिल्ले निमित्तान कितलीकी जन्मांतू आम्ही कसकी पाप पुरा केलेलो आसा, कसकी डिझायर्स केलेलो आसा, त्या पुरा एक नमुने अक्युमुलेशन ऑफ मेटेरियल डिझायर्स जावन आसूच निमित्त आम्ही सोल जावन आमकां आमगेले ओरिजिनली आम्ही सोल म्हणचे आमकां उडगास आसना आणि आमकां रिलेशनशिप विथ द लॉर्ड कसने म्हणचे समेत आमकां उडगास आसना. कसलेक हे अक्युमुलेशन आम्ही कोण घेवन आसाची इतले वर्षा काळाचे, इतले जन्माचे. सो त्या एक दिवसान तू हांव आज तुमकां पुराजनका हांव सोल म्हळकुळे तुमकां तुमगेले इतले वर्षा कालांत अथवा ह्या लायफांत हांव अश्विनी म्हणचे हांव विसरचे साध्य आसवें, हांव सोल म्हणून रियलायज कोन्न एक्सेप्ट करूंक एकू दिवसान साध्य आसवें ना. ते साध्य कोण घेवका जाल्यार हगूर हगूर हांव एक सोल म्हणचे ते क्लियर जावका जाल्यार हांव कनेक्ट कोण घेवका. आता एक इलेक्ट्रिक पोलाक कनेक्ट कोण घेतल्यार करंट मारता म्हणटाची, म्हळ्यार ते इलेक्ट्रिक शॉक आमगेले आंगांत आयल म्हणटी. तशी जी आम्ही कृष्णा लोटू कनेक्ट केलें कुडले आमगेले पुरा काम कसने असल्यारी त्या पुरा कृष्णाइस्ट जाता म्हणून सांगताचे हांगा श्रीला प्रभुपाद. आणि कृष्णा म्हणचे हे साऊंड असनवे हे शब्द उच्चारण समेत ट्रान्सेंडेंटल म्हणटाचे, म्हळ्यार अलौकिक जावन आसूचे विषय म्हणून. सो हंतूची आमकां प्युरिफिकेशन जाता. आमी केदान कृष्णा लोट कनेक्ट करताची. आमी कशी कृष्णा लोट कनेक्ट करी जाता, आमी केदान तागे लोट तागेल नाम उच्चारण करताची, तागेल विषय आयकताची. तेदान आमकां आमी पुरा तागे लोट कनेक्ट कोन घेवन कृष्णाइज जाताची. आनी हांगा श्रीला प्रभुपादन म्हणला हियरिंग अँड चॅन्टिंग दोन विषयारी मात्र आमी हांगा प्युरिफिकेशन कोण घेवन आमकां ते रियल हॅपीनेस मेळचे साध्य आसा म्हणून. ते एक हियरिंग आणि चॅन्टिंग म्हणून घेवन. आणि श्रीला प्रभुपादान म्हणचेस आता पुराजनाक एक क्वेश्चन येवचे पुरा अर्जुनान कृष्ण स्वतंत्र दयसिलो सो तागेल कसन डाउट्स असेल की कसन पुरा माना असेल की पुरा तांटे युद्धांतून निंगिले आमकां हांगा प्रत्यक्ष जावन कृष्ण ना नवे आमी कशे निमगुचे म्हणून. तेदाना कृष्णुक आणि कृष्णाले कसने उत्तर तागेल वर्ड्स आर इन भगवत गीता. सो तांतू कसने व्यत्यास ना. सो वी आर एबल टू कनेक्ट विथ कृष्ण थ्रू भगवत गीता भागवतम म्हणचे. आणि हांगा दोन विषय प्रभुपादन सांगिल्ले आसा. भगवत गीते कृष्णान उरलेले आणि कृष्णाल विचार पुरा आसूचे, कृष्ण कथा विचार पुरा आसूचे भागवतमांत. हे दोन्ही आम्ही वाचुका म्हणचे विषय हांगा श्रीला प्रभुपादन सांगिल्ले आसा. आणि आम्ही कशी डिझायर करताची ताचे विषय आमकां गोत आसा. आमगेल कर्मा प्रकार आमगेल डिझायर्स प्रकार हे ह्युमन लायफांत अथवा विंगड एनिमल लायफ की कशी येतकी तशी मेळटा आसता म्हणचे कर्मा प्रकार आमकां जाता आसता. सो अशी पळयतना हे कर्म बंधना तुलन आणि आमी कशी उपास जन्म येताची उपास मृत्यू जाता हे सायकलारी वता आसताची. आमी
एक क्वेश्चन कोण घेऊ का मनात तू कसं नाही ह्या म्हळ्यार आता तुम्ही पळयताची जन्म येताची स्कूला वताची मागीर हायस्कूल कॉलेज अशी मुखारी वता वता कामा वताची मागीर वाडीक जाता चेडूं जाताची मांतार जाताची मागीर हे देह सोडताची नॉर्मल बर्थ लाईफ सायकल ऑफ बर्थ अँड डेथ तांतू आमकां एक क्वेश्चन मनात कसा येवका म्हळ्यार हे इतले वे जीवन म्हणून आमी इतले पुरो डिझायर कोण असचे पुरो घर कार अन्य कितले म्हणून ते आमी मरताना आमी व्हरचेच ते ना सो तशें जाल्यार आमगेल गोल कसो नसका आमकां आमी तांतू प्लेजर फायंड आउट सीक करता आसताची जाल्यार आमकां ते मेळ्ळ्यार समेत आमगे लायफ एंड जाताना आमी ते व्हरनाचे सो तशें आसल्यार ही हे सायकल ऑफ बर्थ अँड डेथांत आमी कसले वता आसताची म्हणचे समेत आमी हांगा क्वेश्चन कोण घेवका सो असल क्वेश्चन्स तुम्ही कोण घेता गेल्यारी सो तुम्ही ते आन्सर सोदूचे तुमकां देव परमात्मा कोण आमगेल मना भितर आसा तो समेत ते तुमकां हेल्प करता खंय वचून ह्या आन्सराक सीक करूं येता म्हणचे विशय समेत तुम्ही हांगा पळयत सो आतां हांव हांगा कशी आमी कृष्ण कथा आनी चॅन्टिंग केल्यारी आमी कृष्णा लोट कनेक्ट कोण घेवन आमगेल हे स्पिरिच्युअल क्वेश्चन्स आमगेल मनांत कसन येता हे बर्थ ऑफ सायकलांतल्यान कशी भायर येवं येता म्हणचे विशय आमी हे नेक्स्ट पार्टांतू प्रभुजी सांगता ते पळया हरे कृष्ण सो आता आम्हाला भक्तीन सांगितलं असं की आम्ही ओव्हरनाईट बॉडीली डेसिग्नेशन तुलेन भायर येवच्याक जायना म्हळ्यारी आता हांव मंजुनाथ कामत म्हणून ह्या डेसिग्नेशन तुलेन हांव आय एम ए प्युअर सोल अथवा हांव जीवात्मो म्हणल्यार डेसिग्नेशनाक एक दिवसान तू ओव्हरनाईट येवच्याक जायना त्यामुळे बॉडीली डेसिग्नेशन्स ते आमकां आयडेंटिफिकेशन असता जाल्यारी शिला प्रभुपाद कसं सांगता सची म्हळ्यारी कसने असल्यार समेत आम्ही कृष्ण कथा ऐकूचे ते कंटिन्यू करता वचका खंयचे स्टेज ऑफ लाईफ वन मे बी ए नियोफाइट डिवोटी और वन मे बी ए प्युअर डिवोटी सो आम्ही खंयचे स्टेज ऑफ लाईफांतू आम्ही कृष्ण कथा हियरिंग करचे ते कंटिन्यू करता सो श्रवणम कीर्तनम हे प्रोसेस कंटिन्यू जाता खंयचे स्टेज जाल्यारी हे कंटिन्यू जाता सो आणि शिला प्रभुपाद सांगताची नित्यम भागवत सेवया हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सो भागवतमांतूची हे सांगितलं असं शिला व्यासदेवान त्या पास्ट टाइम्स बरयताना अशें सांगितलं की श्रृण्वतं स्वकथा कृष्ण पुण्यश्रवण कीर्तन हृदयन्तो हि अभद्राणि विदुनोति सुहृत्सताम् नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवतीरुत्तम श्लोके भक्तिर्भवतीर्नैष्टकी म्हळ्यारी नित्यम भागवत सेवया आणि भगवती उत्तम श्लोके ते हे आम्ही केदना कंटिन्युअस जावन गेलो कृष्ण कथा हियर करता वताची हृदयांत शिले अनर्थ ते क्लिन्सिफाय जाता म्हळ्यारी आम्ही शुद्ध जाता वताची सो शृण्वतम स्वकथा कृष्ण केदन कृष्ण कथा आम्ही ऐकताची म्हळ्यारी पुण्यश्रवण कीर्तना सो केदन हे नित्यम भागवत सेवे करताची आम्ही नित्य ऐकता असताना शुद्ध जाता वताची आणि मुखारी श्लोकांतू सांगताची तदा रजस्तमो भावा कामालोभादयश्च ये चेत एतेर अनाविद्धम एवं चेत एतेर अनाविद्धम स्थितं सत्वे प्रसीदति एवं प्रसन्न मनसो भगवत भक्ति योगतः भगवत तत्व विज्ञानम मुक्त संगस्य जायते म्हळ्यारी आमगेल हृदयांतू मस्त राजसिक आणि तामसिक
गुण भरला कसले म्हळ्यार ओवर पिरियड म्हळ्यार कितली की लक्ष लक्ष लाईफ टाइम आम्ही ह्या भौतिक लोकांतू जन्म मृत्यू जरा व्याधी सायकलांतू कंटिन्युअस जावन गेनू आम्ही अशी भ्रमण करता आसाची अशीची तथा रजस तमो भावा काम लोभा दयश्चये सो हे अनर्थ काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य हृदयांतू भरला ज्याला केदन आम्ही कृष्ण कथा हियर करताची तेदन्ना आमगेले चेत एतर अनाविद्धम स्थितम सत्वे प्रसीदती आम्ही स्लोली कसने रजोगुण आणि तमोगुणातुलेन आम्ही वैरी येऊन गेनू सत्वगुण येताची आणि केदन हे हरिनाम जप हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हे आम्ही कंटिन्युअस जप करताना आम्ही सत्वगुण आयलाले तुलेन शुद्ध सत्वाक एरुजाक साध्य स्थितम सत्वे प्रसिद्धती ते सत्वगुण आयलाल तेदन कसन जत्ता एकलो तक आनंद भितर तुलेन आनंद चड जत्ता वता आनंदांबुदी वर्धनम हंग ह्या श्लोकान कसं सांगला एवं प्रसन्न मनसो भगवत भक्ती योगतः एकलेले तो ब्लिसफुल जाता जॉयफुल जाता सो आणि स्लोली सत्वगुणातुलेन शुद्ध सत्व एरवताना तो एक स्टेज आहेत की म्हळ्यार ब्रह्मभूत स्टेजाक येता ते कश जाता विद्यन्ते हृदय ग्रंथिश्चिद्यन्ते सर्व संशयः क्षीयन्ते चास्य कर्माणि दृष्ट एवात्मनीश्वरे विद्यन्ते हृदय ग्रंथी हृदय ग्रंथी म्हळ्यार आमगेल्या भौतिक लोकांक तितली स्ट्रॉंग अटॅचमेंट असता आमकां व्हेरी स्ट्रॉंग मिगेल घर मिगेल चेडू मिगेल पत्नी मिगेल देश मिगेले पुराची आस्ती पुरा म्हाका अशी मिगेले म्हूण आई अँड माइन म्हूण अशी कॉन्सेप्ट आम्ही असताना ताका हृदय ग्रंथी म्हणून सांगताची ऍज ए होल सांगता जाल्यार ह्या भौतिक लोकांक ऍज ए होल आमकां ते स्ट्रॉंग अटॅचमेंट असता ताका हृदय ग्रंथी म्हणून सांगताची त्या हृदय ग्रंथी घट्ट करची तितली सुलभ ना कसले म्हळ्यार त्या कृष्णाले कृपे निमित्त ते साध्य सो त्या हृदय ग्रंथी आम्ही केदान कृष्ण कथा कंटिन्युअसली हियर करता वताची ते स्ट्रॉंग आशिल्ले ते नॉट ऑफ मेटेरियल एक्झिस्टन्स म्हणून सांगताची तो ते एक जी त्या कट जाता येता ते नॉट कट जाता तशी आमकां ते जॉयफुल स्टेट ते आमगेले चड जाता वता सो स्लोली त्या नॉट कट जाला म्हणजे आम्ही शुद्ध जाता वताची आणि एक स्टेज येत की आमकां रियलाइज जाता अहम ब्रह्मास्मी सो ब्रह्मभूत स्टेज तकाची त्या भगवद्गीतेन तू त्या स्टेज कशी असता म्हणून न्हू सांगितलं ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा न शोचती न कांक्षती समस्सर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम सो न शोचती न कांक्षती दोन्ही सिम्पटम्स असता हक्का एक म्हळ्यार नो हँकरिंग आणि एक नो लॅमेंटेशन आम्ही कंडिशन लाईफ बद्ध स्थितींतू आमगेले कसन असत की म्हळ्यार ताचे ಬಗ್ಗೆ आम्ही हँकरिंग करता आसताची आमकां ते जावका आशे मिगेला आता चड दुड्ड ना म्हाका $1 मिलियन जावका अथवा एक बेंगलोरांत व्हड विल्ला जावका अशी हँकर करचे त्या जावका ह्या जावका अशी हँकरिंग ह्या स्टेजे बद्ध स्थितींतू असता आणि कसनेची एक देवान दिल्ल्या भरपूर दिल्ल्या तेच कसं की एक कळवून गेल्या म्हणताना लॅमेंटेशन अयो तश जावचें ना जशिले अश जावचें ना जशिले मिगेले हेल्थ वायट जाल्ले हांव अशी केल्यार मिगेल हेल्थ लायक रितीर आसतशिले अशी लॅमेंट करचे जाल्यार केदना ब्रह्मभूत स्टेजा
येता तो प्रसन्न आत्म जावन गेनो असता तो आणि तो हँकरिंग करणं लॅमेंटेशन करणं आणि समस्तर्वेषु भूतेषु मद्भक्तिं लभते पराम अंत मी चित्रांत पळयता आसतची एकलो परमहंस जल्लो शुद्ध भक्तू तो गाय असो सूण असो एक मनुष्य असो हस्ती असो तागेले हृदयांतू तो परमात्माक पळयता आसता आणि पुराजन एक जीवात्मू म्हणल्यार एक त्या दृष्टीन तो पळयता आसता सो हे ब्रह्मभूत स्टेजाक येवका जलरी कंटिन्यूअस जावन गेनु एकलेन श्रवणम आणि कीर्तनम कोरका जत्ता सो पुरा योगिंतु कोण मिगेल बगे सतत जावन गेनु तो आलोचन करता तो बेस्ट योगी म्हणून गेनु सांगिलस आणि अनेक श्लोकांतूय सांगिलस विद्या विनय संपन्ने ब्रह्मणी कविहस्तिनी सुनीचैव स्वपाकेच पंडिता समदर्शिना पंडित जल्लो पुरा जीविक समदृष्टीन तो पळयता असता म्हणगे मनुष्य जीवनांतू आम्ही हे पुरा अर्थ कोरून घेवेत प्राणी जीवनांतू ते साध्य ना आता एक डुक्कर अंग शिला प्रभुपाद एक लायक एग्जाम्पल दिता सची डुक्कर त्या डुक्करान खाऊचे मला मला म्हणरी ते मोस्ट एबॉमिनेबल विषय वस्तू त्या खाता असता जलरी त्या आलोचन कसन करत की म्हणरी मिगेल फॅमिली वट्टू हांव संतोषान अस म्हणगेनु माया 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 निमित्त कितली एक नमुने डिग्रेडेड कंडिशन असल्या समेत म्हणल्यार त्या डुक्कर फिल्दी प्लेसार रपता असता कितली एक नमुने गलीज प्लेसारी जलरी ते आलोचन करत की हांव मस्त आनंदांत वस मिगेले फॅमिली कितली लायक फॅमिली अस मिगेल चेडू कितली लायक आणि हांव भारी एक पॅलेटेबल वस्तू आणि खाता अस म्हणून गेलो ताका शिला प्रभुपाद हांगा व्हेरी स्ट्रॉंगली सांगता कसन म्हणरी वी शुड नॉट बी लायक हॉक्स अँड डॉग्स आम्ही हे डुकरा म्हणके अथवा हे सुणेल म्हणके जीवन काडच्या नज म्हळ्यारी दिवसभरी तेकडे हेकडे सोदूचे काम करचे वर्किंग हार्ड कसले एक मल वस्तू मेळची खातीर आम्ही हे करचे म्हण गेलो आमकां दिसच्या पुरो डुक्कर तशी करता म्हण गेलो जाल्यार ही हायर सेन्सान तो पळयल्यार समेत कोणाक भौतिक आशयस अथवा शिला प्रभुपाद कोण पायस आणि कोण इम्पायस अस बोथ आर लायक वेट स्टूल अँड ड्राय स्टूल म्हण गेलो सो एकल्यान आलोचन करच्या पुरकी पायस असल्यार हांव पायस रितीरी जीवन करता अस म्हण गेलो जाल्यार ही प्रभुपाद ताका कंपेर करताची ड्राय स्टूल वाय वेट स्टूल म्हण गेलो त्या स्टूल इज स्टूल सो मला वस्तू आशिल्ली त्या मलाची ड्राय असो वेट असो म्हणून ताकाची शिला प्रभुपाद सांगताची की आम्ही स्लोली हे श्रवणम कीर्तनम करून घेनु ब्रह्मभूता स्टेजाक येवच्याक प्रयत्न करता आणि हे मनुष्य जन्मांतू मात्र साध्यस आणि केदना आम्ही आमगेले डिझायर म्हणा इच्छे परमात्माले इच्छे प्रकार आम्ही चलता आसतची आणि त्या फायन येऊन जत्ता तेदना हे स्टेजाक येवच्याक साध्यस नैतलरी आम्ही मिथ्य अहंकारांतू आम्ही आलोचन करता की आय एम द मास्टर आय एम द प्रोपरायटर आय एम द एन्जॉयर हंगा शिला प्रभुपाद सांगताची बट वी हॅव टू कन्सिडर अवर सेल्फ सर्वेंट ऑफ द सर्वेंट गोपी भर्तू पद कमलयोर दास दासानुदास आम्ही केदन हा दास दासानुदास सर्वेंट ऑफ द सर्वेंट हा कॉन्शियसनेस डेव्हलप करून घेताची तेदन आम्ही ब्रह्मभूत स्टेजाक येवच्याक चान्सेस जाल्यारी आम्ही भौतिक लोकांतू पळयताची सर्वेंट जावच्याक कोणाक इष्ट ना दास जावच्याक कोणाक इष्ट ना ते कसलेक म्हळ्यारी पुराजन एक्सप्लॉयटर्स अँड एक्सप्लॉयटेड हे जगतांतू दोन्ही नमुनेचे जन आसताची एकलो एक्सप्लॉयटर म्हळ्यारी विंगड जनाक तो एक्सप्लॉयट करता असता
अनेकलो एक्सप्लॉयटेड विंगड तो एक्सप्लॉयट विंगड जाल्यानंतर एक्सप्लॉयट केला तो एक्सप्लॉयट जाल्ला म्हणून सो हे भौतिक लोकांतू प्रॉमिनेंट जावन आशिल्ली निमित्त एकलो दास जावच्याक इश्ट पडवाना जाल्यार आध्यात्मिक दृष्टीन ते सर्वेंट जावचे दास जावचे म्हळ्यार ते विंगड कॉन्शियसनेस विंगड नमुनेचे ते एक्चुअली विषय विंगड लेवलार असता ताकाची शिला प्रभुपाद हांगा एग्जांपल दिता सची की आम्ही कृष्णाले दास म्हळ्यार जीवेरा स्वरूप होय कृष्णेर नित्य दास आम्ही कृष्णाल दास जावन आसाची जाल्यार आध्यात्मिक स्तरांतू कशी आसकी म्हळ्यार भगवंतूची भक्ताले दास जावच्याक पळयता आम्ही कितलीकी एग्जांपल्स पळयताची काही कृष्ण तो देवादी देव जावन अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक जाल्लो तो कृष्ण सिंपल जावन गेलो भक्ताले सेवे करता असता कुरुक्षेत्र युद्धांतू पार्थ सारथी जावन गेलो अर्जुनाले एक सारथी जावन गेन ताका सर्वेंटशी ऍक्ट करता तो ताका कसलेक म्हळा तो भक्तवत्सल भक्तवत्सल जावन आशिल्ले निमित्त तो त्या वॉलंटियरली तागेले इष्टान तागेले स्व इच्छेन भक्ताले एक सेवक जावच्याक तो इष्ट पडवता जाल्यार ते पार्थसारथी जावन गेनो तो ऍक्ट केल्लो म्हण गेनो तागेले काय सुप्रीमसी उणी जायना ते आम्ही करेक्ट जावन गेनो अर्थ कोण घेवका सो ताकाच तागेले एक नाव म्हळ्यार अच्युत अच्युत म्हळ्यार तो केदनाई फॉल डावन जायना सो आम्ही केदना अशीची कृष्णाले दिव्य अर्थ कोण घेताची आम्ही कृष्णाले शाश्वत जावन आशिल दासू म्हणून अर्थ कोण घेताची आम्ही ते बुद्धियुक्त स्टेज ताका येताची बुद्धियुक्त स्टेज म्हळ्यार कसं आम्ही आता कर्माचे पळयले कसं म्हळ्यार एव्हरी ऍक्शन हॅज इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन सो आमकां ते कर्म येता आसता जाल्यार कसने सिच्युएशन्स आयल्यार समेत आम्ही कृष्णाल अकाउंटाक आम्ही ऍक्ट करचे सो आम्ही अर्थ कोण घेताची कशी तो इवन नंद महाराजाला शूज घेवन गेलो वत आशिल्लो आणि विंगड विंगड लायक दिव्य लीले ताणें केलालस सो अशी आम्ही केदना आम्ही सर्वेंट ऑफ द सर्वेंट म्हूण ह्या कॉन्शियसनेस डेव्हलप करून घेताची आणि कृष्णाले ऑन बिहाफ ऑफ कृष्णा आम्ही ऍक्ट करता आसताची आम्ही स्लोली आम्ही म्हळ्यार जनस्य मोहोयम अहम ममेति आय अँड माइन कॉन्शियसनेस जातुलेन स्लोली आम्ही ब्रह्मभूता स्टेज येवन गेलो आम्ही हे देह नाही आम्ही जीवात्म जावन आसाची आम्ही कृष्णाले नित्य दास आसाची म्हूण गेलो ह्या स्टेजाक आम्ही येवच्याक साध्य जाता म्हूण गेलो शिला प्रभुपाद हांगा भारी चंद रितीरी एक्सप्लेन करता आसाची ह्या पुस्तकांत अनेक कसन म्हळ्यार शिला प्रभुपाद सांगताची आता तुम आम्ही सांगच्या पुरो आम्ही हे देह नाही म्हूण घेवन ते कशी अर्थ करून घेवेत म्हूण घेनो आता शिला प्रभुपाद एक सिंपल रितीन एक्सप्लेन करता आसताची कशी की म्हळ्यार आम्ही आता उलयताना एक सांज चेरडू समेत आसच्या पुरो त्या उलयताना आम्ही कशी उलयताची म्हळ्यार हे मिगेल हातू मिगेल दोळो मिगेल तोंड म्हूण घेनो आम्ही अशी मिगेले म्हूण घेनो हांव सांगता आता ह्या देह म्हूण सांगता आसतना समेत मिगेल देह म्हूण सांगता आसताची मिगेले म्हूण सांगची जाल्यार हे आता मिगेले म्हळ्यार हांव तशें हांव कोण हू एम आय ते ಸ್ವಲ್ಪ सटल रितीरी अथवा ಸ್ವಲ್ಪ डीप जावन घेवन थिंक केला तेदना आमकां कळता की आम्ही जीवात्म आम्ही जीवात्म जावन घेनो हांव सांगता की म्हाका कृष्णान हे देह दिला आणि हे मिगेल देह आणि हे मिगेल दोळो मिगेल नाक मिगेल तोंड म्हूण घेनो अशी आम्ही सांगताची
जलरी modern scientists philosophers तंका है अर्थ जायना तनी there is no god, there is no soul अशी तनी उलयता असताची जल शिला प्रभुपाद सांगताची केदन आम्ही बुद्धियुक्त स्टेजा घेताची आणि आम्ही अर्थ कोण घेताची आम्ही ह्या जीवात्म आम्ही कृष्णाला शाश्वत जावन आशिल्ले सेवक म्हणून ह्या रिअलायझेशन साक्षात्कार आमकां केदन येत की आम्ही जन्म मृत्यू जरा व्याधी ह्या चक्रातुल्यान आम्ही भायर येवेत आणि शाश्वत जावन आशिल्ले आमगेले सनातन धाम वैकुंठ धाम तो गोलोक वृंदावन धामाक वापस वचेत म्हणून शिला प्रभुपाद हंग सांगता आसाची जलरी मॉडर्न सायंटिस्ट विज्ञानी तंका अथवा ते तत्वज्ञानी तंका अर्थ जायना तकाची त्यांनी हे जन्म मृत्यू जरा व्याधी चक्राचे विषयूची त्यांनी आलोचना करच्याक वसनाची तकाची श्रीमद भगवद्गीता अंतू तंगेल बगे सांगिलस न माम दुष्कृती नो मूढा प्रपद्यन्ते नराधमः मायायपहृत ज्ञाना आसुरम भावमाश्रितः चार नमुने जन मका सरेंडर जायनाची शरणागत जायनाची म्हणून कृष्ण सांगता कोण त्यांनी मूढ म्हणरी ग्रॉसली फुलिश केतनाई डे अँड नाईट हार्ड वर्क करताची आणि लक्ष गटले कोटी गटले आणि कोटी गटले पूर्जनी जाल्यारी बिलियन आणि अरबपतीज जावका असल पुरा आलोचना जलरी अर्थ कोरगेनाची खावची हे 5 चपाती आणि इतले सीत जेवचे कितले म्हणरी आणि कृष्णा इज द प्रोप्रायटर ऑफ एव्हरीथिंग म्हणून अर्थ कोरगेनाची जलरी डे अँड नाईट वर्क करताची हांका ग्रॉसली फुलिश म्हणून बेस्ट एक्झाम्पल म्हणरी गड्डव त्या आलोचन करता मिगेले मास्टर म्हाका भारी चंद रीती तो पळोवन घेता असं हांका असल्याक मूढा म्हणून सांगताची आणि नराधमा लोवेस्ट एमंग मॅनकाइंड तांका कसनेची ज्ञान अर्थू जायना केलो पुरा अधम जावन आशिल्ले काम करता आसताची आणि मायायपहरत ज्ञान तांगेले ज्ञानाची मायान फुल्ल अपहरत करून घेवन सोडला म्हळरी हांग डार्विन थियरी म्हळरी मंकडातुल्यान मनुष्य आयलो म्हणून सांगचे जाल्यार पद्मपुराणांतू क्लियरली सांगला की 84 लीग स्पीशीज त्या केतनाय एक्झिस्टिंग असता म्हणून आणि चाररी नमुनेच्यो आसुर भाव ಹೊಂದೂನ್ घेनाशिल तो डायरेक्ट एथिस्ट तो आता हिरण्यकशिपू हांकानी पळयल्यारी डायरेक्ट एथिझम म्हळ्यारी त्यांनी नो गॉड म्हणून डायरेक्टली त्यांनी असुरी प्रवृत्ती ಹೊಂದೂन घेन आसताची हाची ಬಗ್ಗೆ एक चॅप्टर आस डिवाइन एंड डेमोनियक क्वालिटीज कशी एक चॅप्टरांत एक्सप्लेन केलेलो सो आसुरम भाव कोण ಹೊಂದೂन घेन आस तो समेत कृष्णाक तो सरेंडर जायना सो असले चार जन कृष्णाक सरेंडर तन्नी जायनाची सो असले केदन तनक एकलो कृष्णाक शरणागत जायना तितली तनक तो बर्थ डेथ ओल्ड एज डिसीज सायकल अंत तो वता आसता पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम अशी तो कंटिन्युअस जावन घेनु वता रपका जाता जलरी शिला प्रभुपाद सांगताच की श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम साख्यम आत्मनिवेदनम सो 9 प्रोसेस नवविध भक्ती 9 प्रोसेसेस आसाची अंतू शिला प्रभुपाद सांगताची खंचे ना खंचे प्रोसेस आम्ही दिवसभरी करता आसका आमगे इंद्रियाक आम्ही खंचे एक प्रोसेस अंतू कंटिन्युअस जावन घेनु एंगेज करता आसका एटलीस्ट 9 जायनी जाल्यारी 8 7 6 4 कडेरी शिला प्रभुपाद कितली ते सांगताच म्हळ्यारी कसने जायनी जाल्यार एटलीस्ट 1 प्रोसेस एटलीस्ट खंचकी एक प्रोसेस चॅन्टिंग
कितली थ्रूआउट डे चॅन्टिंग करचे अशी खंयचे एक प्रोसेस म्हणून आम्ही सिरियसली घेवन त्या प्रॅक्टिस करका तेदाना आम्ही परफेक्ट जावच्याक चान्सेस आसा सो जस्ट हा प्रभुपादान दिलेले प्रोसेस फॉलो करून न्हू नवविध भक्तीचे विंगड खंयचे आमका चड इन्स्पिरेशन मेळता त्या प्रोसेस आम्ही फॉलो करून न्हू आणि मेन श्रवणम कीर्तनम आमगेल प्रायोरिटी दिवन न्हू आम्ही कृष्ण कथा हियर करून आणि चॅन्टिंग करताना सम ऐकून घेऊन चॅन्टिंग करचे अशी आम्ही सतत श्रवणम कीर्तनम करतला तेदना आम्ही परफेक्शनल स्टेजाक येवच्याक साध्य सो केदना आम्ही हे ब्रह्मभूता स्टेजाक येताची तेदना प्रसन्न आत्मा सो मॅक्सिमम प्लेजर आमका मॅक्सिमम संतोष आनंद मेळच्याक साध्य सो आम्ही केदना आम्ही कृष्णाक कनेक्ट करताची आमगेल्या पुराची कृष्णाक कनेक्ट करताची तेदन मात्र आम्ही आनंदांत आसच्याक साध्य म्हणून श्रीला प्रभुपाद ह्या पुस्तकांतू सांगताची इन समरी सांगची कसन म्हळ्यारी आम्ही ह्या देह नाही ते आम्ही अर्थ करून घेऊ का ह्या भौतिक लोक कितली म्हळ्यार समेत त्या दुःखालयम अशाश्वत जावन गेनू अस केदाना तनक आम्ही ह्या आमका जड वस्तू तुका आयडेंटिफाय करता असताची आणि भौतिक डिझायर्स भौतिक आसे होंदून घेणू असताची आणि आम्ही कितली तनक ह्या रिपीटेड बर्तन सायकलांत आम्ही वता असताची तितली तनक आम्ही आनंदांत असताक साध्य समरीन सांगची जाल्यार आम्ही भौतिक लोकांत आसची तनक आमका आनंदांत आसच्याक साध्य ना आम्ही बदची आम्ही आनंदांत आसका जाल्यार आम्ही द रिजर्वॉयर ऑफ प्लेजर कोण कृष्णा लट्टो आम्ही कनेक्ट करका थ्रू श्रवणम कीर्तनम नवविध भक्ती मेनली स्टार्टिंग विथ श्रवणम कीर्तनम आम्ही केदना कृष्णाक कनेक्ट कृष्णा लट्टो कनेक्ट कोण घेताची तेदना आम्ही आनंदांतू आसच्याक साध्य म्हणून फर्स्ट चॅप्टर अंतू श्रीला प्रभुपाद हांगा समराइज करता आसाची सो नेक्स्ट मंडे सेकंड एंड थर्ड चॅप्टर आम्ही कवर करताची सो एज ए होल चॅप्टर अंतू आम्ही अर्थ करून घेवेतू कृष्णाले भक्ती सेवे करचे निमित्ताची आमका रियल प्लेजर मेळचे साध्य म्हणून आम्ही अर्थ करून घेवेत सो हरे कृष्णा हरे राम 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 हरे हरे हंगा फर्स्ट चॅप्टर आम्ही काही करता सच्ची कोणाक कसने क्वेश्चन कमेंट्स अथवा कसने सजेशन्स असल्यार प्लीज आमका सांगाची हरे कृष्णा आमगे फायनल कसन सांगचेस म्हळ्यार कृष्णा बुकांतू जॉर्ज हॅरिसन म्हणटालो सांगिल्लें सर कसन म्हळ्यार एवरीबडी इज लुकिंग फॉर कृष्णा ओनली some don't realize that they are but they are म्हळ्यार पुराजनु कृष्णाल कतिरीची सोदिता आसताची जाल्यार मस्त जनक ते कोतसना तनी ते रियलाइज करना जाल्यार तागेल कतिरीची सोदिता आसताची कसलेक म्हळ्यार पुराजनक हायेस्ट प्लेजर जावका ते हायेस्ट प्लेजर आसूचे कृष्णाल थ्रू मात्र म्हणचे हांगा आमी ह्या फर्स्ट चॅप्टरांतू आमकां कळटा आम्ही मुखारी चॅप्टरांत आम्ही सोमवार पळोवया हरे कृष्ण हरे कृष्ण माताजी हरे कृष्ण प्रभुजी म्हाका एक डाऊट आशिल्लें आता आमी एक खंयचे एक इन्सिडेंट आणतो लायक नॉट लायक पर्टिक्युलर मोमेंट नावे एक म्हणून हे नाही बट एक ग्लॅन्स अंतू ಕೆಲವು पर्सनाक आमी पळयतना एक सेकंड ते ऐकतोय प्रभुजी आता हॅलो
हा आता हा ऍक्च्युली आम्ही ಕೆಲವು ಪರ್ಸನ್ಸ್ ಆಮಿ ಲೈಫ್ ಅನ್ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಮೆಳ್ತಾಚಿ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಲೊಟ್ಟ ಆಮಿ ಉಲೈತಾಚಿ ಬಟ್ ಕೆಲವು ಏಕಪಟಿ ಎಕ್ ಫ್ರಾಕ್ಷನ್ ಆಫ್ ಕೆಲವು ಮೂಮೆಂಟ್ಸ್ ಆಕ ವಿ ಫೀಲ್ ಸಮಥಿಂಗ್ ಲೈಕ್ ವೆರಿ ಡಿವೈನ್ ಫೀಲ್ ಜತ್ತ ಪ್ರಭುಜಿ ವೈ ते actually ते आमगेले भ्रम की ना इट इज द फैक्ट की could you please explain that? Okay. So then quite natural कसा लाईक म्हळारी ಕೆಲವು ಜನ डिवाइन असताची डेफिनेटली डिवाइन असताची कसा लाईक म्हळारी एस्पेशली कोण भक्त जावन असताची त्यांनी मोर ऑफ केदना सात्विक गुण बेळसून घेन असताची तेदना आमका तांगेल त्या डिविनिटी फील जाता बिकॉज प्रत्येक जीवात्मा तो प्रत्येक पुरुषाक आम्ही पळयतारी पिंगड क्वालिटीज मोड ऑफ नेचर म्हणून सांगताची सत्वगुण रजोगुण तमोगुण हा पिंगड कॉम्बिनेशन अंतू तांनी एक गुण बेळसून घेन असताची आता ಕೆಲವು ಜನ मोड ऑफ इग्नोरेन्स ಅಂತ असताची म्हळ्यारी मद्यपान करचे परस्त्री संग करचे अशी मोड ऑफ इग्नोरेन्स ಅಂತ असताची ಕೆಲವು ಜನ मस्त राजसिक जावन घेन असताची म्हळ्यारी तुम्ही पळयलारी म्हळ्यारी तांगेले ऍक्टिव्हिटीज पळयताना करता मोस्ट डायनामिक असताची केन्ना स्पोर्ट्स की अथवा तांनी मोर ऑफ अग्रेसिव्ह नेचर असताची तांनी राजसिक जावन असताची आणि ಕೆಲವು ಜನ सात्विक गुण ಅಂತ असताना तांनी पीसफुल असताची अथवा ಕೆಲವು ಜನ तांनी त्या केदन सात्विक गुण ಅಂತ असताची somehow or the others through some yoga म्हळ्यारी कचकी एक योगा प्रॅक्टिस थ्रू तांनी कृष्णालोटू कनेक्ट जावन असताची somebody maybe impersonalist निराकारवादी जावन असच्या पुरो अथवा योगीस जावन घेनसच्या पुरो अथवा भक्तास जावन घेनसच्या पुरो जाल्यार in some form तांनी कृष्णालोटू कनेक्ट जावन असताची सो केदन तांनी कृष्णालोटू कनेक्ट जाताची तेदना त्या डिविनिटी तांका त्या स्पिरिच्युअल एनर्जी तांका डेफिनेटली येऊन येता आता प्रभुपाद एक एग्जांपल दिताची कशी म्हणाली एक फायर असं म्हणलं की एक उज्जेक आम्ही आयरन रॉड त्या दवरला तेदना ते कसं जाता ते फर्स्ट आयरन रॉड त्या होऊन जाता येता आणि त्या एक स्टेज येता कशी की म्हणाली त्या आयरन रॉड रेड कलर सो तशीची आम्ही केदना कृष्णालोटो आम्ही कनेक्ट जावन असता कृष्णा स्लोली आमकां त्या म्हणारी डिवाइन क्वालिटीज आमगेला तू मॅनिफेस्ट जावच्याक स्टार्ट जाता सो दॅट इज द रीजन सम पीपल तुम्ही ते मीट जालाल तेदना तांकां त्या डिविनिटी तुमकां त्या फील जावच्या पुरो आणि अनेक आन्सर कसं म्हणारी some souls are naturally attracted to other souls म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ ಕೆಲವು souls चड attract जाताची ते quite natural कसं लाईक म्हणारी आमगे नेचर कशी असता ताचे प्रकार आमकां ಕೆಲವು souls चड attract जाताची so in the at the same time तांगेला की मोर ऑफ सात्विक त्या क्वालिटीज असणारी आम्ही आमकां त्या डिवाइन शी फील जाता आणि चड attract आणि जावचे सात्विक So I hope I have answered. Yes, Prabhuji. Yes, Prabhuji. Thank you very much. Hare Krishna. आणि कसं क्वेश्चन्स कमेंट असता हंगे मथुरा माताजीन सांगितलं असं when actions thoughts connected to the seva of Krishna automatically they become divine सांगितले तुमगेल क्वेश्चन आन्सर हरे कृष्ण इन शॉर्ट जाऊन त्यांनी आन्सर केला असं थँक्यू मथुरा माताजी मस्त धन्यवाद हरे कृष्ण आणि कसं नाही प्रश्न असवा हरे कृष्ण प्रभू हरे कृष्ण प्रभू सांगाची शिवाजी प्रभूजी म्हाका एक डाऊट आशिल्ले आता कृष्णच नव्हे तागे लिलान तू मस्त राक्षसांकांनी मारला तांणी मस्त व्हडली
पाप करून तांकां मोक्ष दिल्ले आम्ही इतली भक्ती करून आमकां मस्त जन्म लागता म्हळ्यार कृष्णा गोलोक धामा पावच्या ते अशें कशें लायक म्हळ्यार इतली पाप करून तांकां सुलाभारी मोक्ष. Okay. Very nice question. Actually, आम्ही कसन पळयताची म्हळ्यार ओनली दॅट लाईफ आम्ही पळयता आसच ना जाल्यार आम्ही ಸ್ವಲ್ಪ झूम आउट कोरगेनो तंगेर फुल थ्रूआउट हे पळयल्यार समेत तनी कंचिना कंची लाईफ अंतू कसन एक कोर नसता. फॉर एक्झाम्पल पूतना म्हणले की पूतना एक्झाम्पल घेतल्यार तीन ऍक्च्युअली आयलेले कृष्णाक तिका दूध पिवून घेऊन मान काडचे जाल्यार तिगेले प्रिवियस लाईफ्स आमी पळोवचे जाल्यार ती वामन अवतारांतू आयला तेदना ती केत्ते वामन रूप पळोवन घेऊन ते अट्रॅक्ट जावन आसता आणि ती त्या डिझायर फील करून आसता की हो मिगेले चड जावना जाल्यार कितें लायक आशिल्लें म्हणून ह्या डिझायर ती व्यक्त करून आसता. सो त्या केदना कृष्ण तो भावग्रही जनार्दन आणि तो केदनाय आमगेले खंयचेची स्पिरिच्युअल डिझायर्स आसताली तो फुलफिल करून करता. तशीची हिरण्यकशिपू रावण आणि आमका शिशुपाल दंतवक्र तांगेल प्रिवियसय गोतस वैकुंठातुल्यान तांणी फोर कुमार आसा तुलेन तांकां कर्स मेळून घेवन फॉल डावन जावन आसताची. अशीची आमी पळोवचे जाल्यार दोन नमुन्याची डिमॉन्स आसताची. एक शाप मेळून घेवन डिमॉन्स जावन आसताची. फॉर एक्झाम्पल आमी वृत्रासुराल पळयताची. वृत्रासुरा तो चित्रकेतू जावन घेवन आसता आणि पार्वती शाप मेळ्ळाली मी डिमन जावन आसता. सो ह्या कॅटेगरी कोण येवन आसताची तांकां कृष्ण डिलिव्हर करता. आता वृत्रासुरा कसं जाल्यार ही वॉज ए प्युअर डिवोटी. इवन दो इंद्रा मिक्स्ड डिवोटी जावन आशिल्लो वृत्रासुरा डिमन जाल्यार समेत तो प्युअर डिवोटी जावन आशिल्लो. असलेंक केदन कोणाक तांणी प्रिवियस लाईफसांतू कितली डिवोशनल ऍक्टिव्हिटीज करून आसच्या पळोव अथवा शाप कसा की शाप मेळून घेवन असुरी योनींतू तांणी जन्म घेताची. तसलेंक कृष्ण डिलिव्हर करता. जाल्यार हांगा आमी पळयताची आता हांव सांगितले श्लोक कसं नमाम दुष्कृतिनो मूढा प्रपद्यन्ते नराधमा. त्या श्लोकांत सांगितलं आसुरम भावम आश्रित त्या असुरी प्रवृत्ती रियल एनव्हीएस असल्यारी कृष्ण तांकां डिलिव्हर करता. सो त्या सेकंड कॅटेगरी ऑफ आसुरी भाव. तसलें कृष्ण कसन करता म्हणून नेक्स्ट श्लोकांत सांगता कसं तांकां तांणी आनीके लोवर स्टँडर्ड ऑफ लाईफ आवडताची आणि तांणी कृष्णाक तुलेन दूर दूर वता आसताची. कसं लायक म्हणा तांगेले इच्छे तशी असता आणि तांणी एनव्हीएस ऑफ कृष्णा असताची. कोण एनव्हीएस ऑफ कृष्णा असून घेऊन त्या आसुरी प्रवृत्ती होऊन घेऊन असताची तसलेंक कृष्ण डिलिव्हर करना. जाल्यार अनेक कॅटेगरी कोणाक शाप मेळून घेऊन अथवा विंगड रीतीने फॉल डाऊन जावन असुरी कसं योनींतू तांणी जन्म घेताची तसलेंक कृष्ण डिलिव्हर करता. कसलेक म्हणारी इन प्रिवियस लाईफ्स दे हॅव ऑलरेडी प्रॅक्टिस सो मच ऑफ डिवोशनल ऍक्टिव्हिटीज अशी तांणी फॉलो करून आसताची. सो आय होप आय हॅव आन्सर्ड. जाल्यार आमगेल केसांतू कसं म्हणारी तांची वी हॅव नॉट एट come to the stage of complete purification. Amgel stage antu takachi ammi the slowly we are in the process. So sadhana bhakti kornu ek stage etki raganuga bhakti spontaneous love towards Krishna yeta tadan amkai Krishna deliver karta. Hare Krishna. धन्यवाद प्रभूजी. ऍड करता म्हळ्यार ताणे असुर जावन असल्यार समेत आता कंसा असुर जावन असल्यार समेत तो 24x7 तो कृष्णाका उडगासकोन घेत असता. जाल्यार वैरी जावन घेवन उडगासकोन घेत असता. सो तो कृष्णाक वैरी जावन उडगासकोन घेता असल्यार समेत कृष्ण इज सो मर्सीफुल तो प्युरिफिकेशन कोन घेवन तांकां लिबरेशनाक हेल्प करता. सो इन दॅट वे तांणी डिमन्स जाल्यार समेत दे विल बी रिमेंबरिंग कृष्णा. आम्ही भक्त जावन असल्यार समेत आम्ही तितलें त्या रिमेंबरन्स आम्ही करता की ना की आम्ही आमकां प्रश्न करून घेवका. सो तशी व्यत्यास पळयतो आणि विंगड प्रभूजीन मेन्शन केला.
सो होपफुली आम्ही आन्सर केलं म्हणले आणि अनेक विषय म्हणारी आम्ही आमका कृष्ण आम्ही डायरेक्टली डिलिव्हर करणी जल समेत कृष्णा इज पर्सनली टेकिंग केअर ऑफ ऑल द डिवोटीज and he really loves all of us. So खंडित क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शाश्वत शांति निगच्छति कौंतेय प्रतिजानीहि नमे भक्त प्रणश्यति. मिगेल भक्त केन्ना नाश जाय म्हणून कृष्णान सांगितलं. सो आमका कृष्ण खंडित जावंगेनो मस्त मोग करता ताजे निमित्त आम्ही कसने करता म्हणून आमका खंडित जावंगेनो एक दिवसो आमका कृष्ण शुद्ध भक्ती प्युअर डिवोशनल सर्विस देऊन दिता आणि आम्ही समेत शाश्वत जावंगेन वैकुंठ धामाक गोलोक वृंदावनाक आम्ही वापस वचित. हरे कृष्ण. धन्यवाद प्रभुजी आणि माताजी. कसने क्वेश्चन्स as well? वय प्रभुजी मेघालय अनेक क्वेश्चन असतात. प्रभुजी मंचा जात्यस नव्हे ते ऍक्च्युअली देवाक म्हणल्यार हे अंडरस्टँडिंग मतलब इझिली म्हणल्यार इझिली कनेक्ट जाता. पण मात्र कसं होतस वे त्या डेमिगॉड जे आसात नव्हे तांगेले आमगेले पश लायक बॉडी आसा तांणी भक्ती कसले करना ती म्हणल्यार तांणी वे म्हणल्यार मरताची एक दिवस म्हणजे तांगेले इगो असवे की मेघालय तांगेले इगो असवे डेमिगॉड जाल की मेघालय पावर आसा ताजे निमित्त तांणी भक्ती करना ना जाल्यार तांगेले रेस्टलेसनेस फीलिंग ना. Okay. So, Abrahma Bhuvana Loka Punaravartinujna. So, from top lowest planet to topmost planet, a Janma Mrityu cycle asun असता. जलरी शिला प्रभुपाद करेक्ट आन्सर कसं दिताच की म्हणरी हायर प्लॅनेटरी सिस्टम अंतू हायेस्ट एन्जॉयमेंट्स असता. हंगा आता की हंगाच कितली की 1000 times lakhs of times higher enjoyments असता. So केदना एकलो highest pleasure अंत असता तेदना तो कृष्णाक उर्गास काढ घेवच्याक कष्ट जाता. इट इज नॉट दॅट तांणी उर्गास काढू नज अथवा काढू जायना म्हणून न्ही जला त्या सिच्युएशन्स तांका कशी आसकी म्हणरी तांका तांणी मोर ऑफ ಸ್ವಲ್ಪ उर्गास काढताची ಸ್ವಲ್ಪ सेन्स एन्जॉयमेंट समेत आसताची. आणि ते हायर प्लॅनेटरी सिस्टम जाल्यार लोअर प्लॅनेटरी सिस्टम आगलारी हंगा के मस्त पेन आसता. सो नरक लोक आगलारी टू मच एक्स्ट्रीम पेन्स आसता. सो केदना एक लायक एक्स्ट्रीम हॅपीनेस अथवा केदना एक लायक एक्स्ट्रीम पेन आसता तेदना इट्स डिफिकल्ट टू प्रॅक्टिस डिवोशनल सर्विस. आता आमगेले चंग पळयलारी आम्ही आता आमगेलेची घरान तू कसने एक खुशेचे वस्त खुशीचे एक संदर्भ आयला म्हणून जाल्यारी तेदन आम्ही आमका आमगे कॉन्शियसनेस आम्ही चेक करूया आम्ही कितले कृष्णाक त्या टायमार उर्गास काढता आसताची म्हणून. सो दॅट गिव्स अ हिंट जस्ट आमका 2-3 times or 5 times चढ खुश जाल्यारीच आम्ही कृष्णाक उर्गास काढच्याक तितली कष्ट जाता. तस जाल्यारी 1000 times lakhs of times चढ मटेरियल एन्जॉयमेंट्स असल्यारी सेन्स एन्जॉयमेंट्स प्लेजर असल्यारी आम्ही कृष्णाक उर्गास काढ घेवच्याक भारी कष्ट जाता. इट्स नॉट दॅट तांणी करू नज म्हणून नाही त्याला त्या तांका करू जायना कसले म्हळ्यार तितली सेन्स एन्जॉयमेंटाची प्लेजर असता. So that is the answer. And the demigods are also not all are Purajan pure devotees nachi. Kelojan matra pure devotees asachi. All of them, most of them are mixed devotees. So tangelantu अनर्थ असता काम क्रोध लोभ मद मात्सर्य अंतु some portion tangelantu samet असता. So that is the reason. So higher planetary system atuleno back to God at vachak custus. It's not that it's impossible. जलरी तैतोलन वच्चक चान्सेस यस केलोजन मतच स्लोली तनका हायर प्रांगा तुले स्वर्गलोक तुले जनलोक तशी तनका अकडे अल्टिमेटली ब्रह्मलोक आयताची. ब्रह्मलोकांतु ब्रह्माल एट टिल द एंड ऑफ ब्रह्मास लाइफ तनी ब्रह्मलोकांतु हाकोंगेनु कडेरी ब्रह्माल एंड ऑफ लाइफ दे ऑल गो बैक टू वैकुंठ प्लॅनेट. त्या मळारी वच्चक जायना म्हणून नाही बट आयडियल कसं म्हणारी ह्या भूलोकांतू सुख आणि दुःख मित मित जाऊन गेलो आमका मेळता असता. सो इट इज आयडियल हांगा
डिवोशनल सर्विस आम्ही इझिली प्रॅक्टिस करूया. ओके बा. वय धन्यवाद प्रभू. आणि प्रभूजी लास्ट मला एकदम लास्ट मात्र प्रश्न. प्रभूजी कृष्णान आमका फ्री विल दिला, मात्र परिणाम कृष्णा अनुसार कसा जाता? रिपीट करता प्रभू. फ्री विल दिला प्रभूजी आमक कृष्णान फ्री विल दिला, मात्र परिणामच नव्हे तागेल खुशीर जाता रिझल्ट तशी. रिझल्ट ओके. सो रिझल्ट तगेल खुशी म्हणाली नेचर असतं. सो ताण एक लॉ ऑफ नेचर सेट करून दवरला. आता एक तुम्ही ऍक्शन केल्यार ताका इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन असता. उदाहरण एक हांव कोणाकी 5 लाख रुपीज मोस केला ह्या लायफान, तू खंयची लायफान तो अनेकले येवन म्हाका 5 लाख रुपीज मोस करता तशी. So that is law of karma or law of nature. Exact equal and opposite. Equal तुमका चढय मेळना उणय मेळना. So त्या exact proportional मेळना. So आमगेल free will use करून आम्ही 5 लाख तक मोस करता की नाका म्हणून आम्ही आलोचन करते काम करता. आम्ही इन केस 5 लाख कोणाक मोस केले म्हणजल्यारी ते इक्वल अँड ऑपोजिट रिएक्शन आमका मेळतात. आणि तो कृष्णाला पार्ट कसं ना, he has made the law, that law of karma, law of nature. So भौतिक प्रकृती दुर्गा देवी तशीची रिएक्शन्स दिता वतात. आणि तू कसं नेची कोणाका पार्शियालिटी अथवा कसं ने म्हणून. सो पुरा जनक इक्वल. वॉट एव्हर यू डू यू गेट सिमिलर रिझल्ट्स बॅक. छान काम केल्यारी छान रिझल्ट्स मिळता, वाईट काम केल्यारी वाईट रिझल्ट्स मिळता. सो आमगेल फ्री विल यूज करून आम्ही भक्ती सेवेक केल्यारी आम्ही वापस भगवत धामाक वचीत. सो ते आमगेल फ्री विल आस. ओके प्रभू. वय प्रभूजी म्हणल्यार पास्ट डेस्टिनी प्लस करंट कर्मा त्या डिसाइड करना रिझल्ट तशी. वय म्हळ्यार आमगेले प्रारब्ध कर्म म्हणून जन्मा टायमार मेळ नासता. सो तांची प्रकार इतली सुख इतली कष्ट मेळता म्हणून ऑलरेडी इट इज प्री डिस्टाइन्ड for a particular jivatma in a life. It's already predestined. आमगेले पुढची संचित कर्म तुला आमका त्या मेळ नसता. सो ते प्रारब्ध कर्म इतली अकाउंट असणार ती एक अकाउंट काढून ह्या लाईफ म्हणतात. सो तांची प्रकार मेळचे. बट त्यात तुम्ही रेस्पॉन्सिबल, वी आर रेस्पॉन्सिबल फॉर इट. आम्ही खंयची लाईफ आम्ही कर्म केला तांची आमका मेळता असते. भगवंता तंतू Krishna doesn't interfere in our karma unless and until we really want to surrender to him. तुमगे त्यांची डाउट असेल ना. if I understood your question. वय प्रभूजी इतले जे थँक्यू प्रभूजी आणि माताजी. तुम्ही आम्ही जन्म येतानाच आमका प्रारब्ध कर्म म्हणून दिता इतली कर्म म्हणून घ्या पॅकेज. ते पॅकेज देऊन सोडताची. सो इतली सुख इतली दुःख. आता फॉर एक्झाम्पल तुमका ह्या जन्मान तू 5 कोटी रुपीज मिळता, इतली आरोग्य मिळता, इतली चरडू मिळताची, असल बायल मिळता, असल घर मिळता. एव्हरीथिंग इज प्री डिस्टाइन्ड. तुम ताचे प्रकार मिळता. दॅट इज फॉर ए पक्का कर्मी. बट फॉर डिवोटीज कृष्णा माइट चेंज द कर्म. इन डिवोटीज लाईफ भक्ताल लाईफ अंतू कृष्ण कर्म चेंज करता सच दॅट भक्ती सेवेंतू शुद्ध भक्ती मार्गांतू तक्का कसन फेवरेबल असं ताची प्रकार तो दिता वता. प्युरिफिकेशन कसन जावका ताचे प्रकार कृष्णा चेंजेस द कर्म इन ए डिवोटीज लाईफ. तकाच त्या सर्व धर्मान परित्याज्य मामेकम शरणं व्रज अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुच. I will deliver you from all sinful reactions. Do not fear. Sinful reactions मला कसं ना तुगेला पाप कर्म now change chances. So do not fear. You not come. Surrender. Krishna service. Hare Krishna. Thank you Prabhuji. आणि कोणाक कसं क्वेश्चन ना जलरी आम्ही नरसिंह आरती सांग्यावा. उग्रं वीरं महाविष्णुं ज्वलन्तं सर्वतोमुखं नरसिंहं भीषणं भद्रं मृत्योर्मृत्युं नमाम्यहम्.
श्री नरसिंह जय नरसिंह जय जय श्री नरसिंह प्रल्हादेश जय पद्मा मुखा पद्मा भृंगा नमस्ते नरसिंहाय प्रल्हाद हिरण्यकशिपु इतो नरसिंहा परतो नरसिंहा यतो यतो ततो नरसिंहा कहे नरसिंहा हृदये नरसिंहा नरसिंहमादिं शरणं प्रपद्ये तव करकमलवरे अद्भुत सिंहा दलिता हिरण्यकशिपु तनुभृंगा केशवदृता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे केशवदृता नरहरि रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव नरसिंहदेव जय नरसिंहदेव जय लक्ष्मी नरसिंह जय अनंत देव लक्ष्मी नरसिंह जय अनंत देव जय प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज प्रहलाद महाराज जय प्रहलाद महाराज जय प्रभुपाद जय प्रभुपाद प्रभुपाद जय प्रभुपाद जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा गुरुदेवा जय गुरुदेवा नित्य गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल नित्य गौर हरि बोल भक्ति विघ्न विनाशक श्री लक्ष्मी नरसिंहदेव भगवान की जय भक्तराज श्री प्रहलाद महाराज की जय श्रील प्रभुपाद की जय श्रील गुरुदेव की जय अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल हरे कृष्णा तुमको पुराजनाक मस्त धन्यवाद हरे कृष्ण धन्यवाद प्रभूजी भारी चंदकन तुम्ही एक्सप्लेन केला जी फर्स्ट पार्ट आम्ही नेक्स्ट पार्ट सोमवार ऐकूया कंटिन्युएशन 29 नोव्हेंबर थोडे अनाउन्समेंट्स आसाची एक 4 अनाउन्समेंट्स आणि 1 मिनिट आम्ही घेताची एक अनाउन्समेंट्स करशाका थोडे आमका डिसेंबर 11 तक आम्ही क्विज प्रोग्राम एक करते आसाची त्याचे डिटेल्स रसवती माताजी शेअर करताल माताजी शेअर करताल हरे कृष्णा पुराजना विनम्र प्रणाम थैंक यू माताजी प्रभुजी फॉर द वंडरफुल सेशन एक्चुअली आम्ही भगवद्गीतांतू देवान आमकां भगवद्गीता क्रीम कसन म्हळ्यार पुराजन सांगताची सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः म्हळ्यार आमी शरणम करता शरण करचें म्हळ्यार कशें देवान सांगलां म्हण की आयकूच देवान देव कसन सांगता त्या आयकूच देव कसन सांगता मस्तकरण सततम कीर्तयन्तो मां मन्मना भव मद्भक्तो म्हूण सांगताच म्हळ्यार आतां आमकां प्रभुजीन एक्सप्लेन केलें क्लासांतू नित्यम भागवत सेवा करता देवाल ಬಗ್ಗೆ केन्नाय आयकूंक आमगेले भागवत पुराणाच्या
शिला प्रभुपादाला अनुग्रहान एक सान प्रयत्न कसन म्हळ्यार आम्ही केन्नाय आमगेल जिवनांतू देवा उडगास करचे, देवा लीला उडगास करचे, देवाल मनन करचे, देवाल नांवां मनन करचे, भक्ताल सेव करचे, ते आसा ताजी डिरेक्शनांतू आमी एक सान प्रयत्न भागवत पुराणा थंड कसन करता सच म्हळ्यार क्विज करता सच आमी मस्तपटी क्विजा ಬಗ್ಗೆ अनाउन्स केलेलो आसा. क्विजांतू मेन एक आतां आमी कसन एक चेंजेस हाडला म्हळ्यार मस्त माताजी जांकांनी पार्टिसिपेट करता म्हूण मस्त एक उत्साह आशिल्ले ताजे निमित्त इट्स नॉट ओन्ली फॅमिलीज इंडिविज्युअल जावनूय तुमी पार्टिसिपेट करता. एक थिंग माताजी श्यामला माताजी इज गिविंग अ वेरी वाइड स्माइल, हरी बोल माताजी, ते एक चेंज हाडलेलो आसा. सो तशें हांव न्हू आनीक मस्त जाणांक आमी कसं टॉपीक दवरला दोनी, एक भगवद्गीता आनी एक कृष्णा बुक. पुरो जनांना कृष्णा बुक हंग आसा उल्टा दिसता. दिस इज कृष्णा बुक. आतां माताजीन आमकां कृष्णा ಬಗ್ಗೆ स्टार्ट केला सांगूक. इट वॉज अ स्मॉल बुक देखून या दिस इज कृष्णा बुक. कृष्णा बुक म्हळ्यार कसं ना इट्स व्हडले फिलॉसॉफिकल आमकां शिला प्रभुपादालो विशेष अनुग्रह कसं म्हळ्यार हें श्रीमद भागवतमाचें 10th कॅन्टो ऑफ श्रीमद भागवतम. शिला प्रभुपादांक ऑलरेडी एक तांकां एक हें आशिल्लें की तांणी तें 10th कॅन्टो पावतना तांणी आध्यात्मीक जगतांतू सॉरी भौतीक जगतांतू आसनाची. सो फर्स्ट तांणी कशें केलें हें आमकां गिफ्ट दिलें कृष्णा बुक 10th कॅन्टो समरीची 10th कॅन्टो इन द फॉर्म ऑफ स्टोरीज. आमकां कितें म्हळ्यार डायरेक्ट 10th कॅन्टो वच तितलें अर्हत आमकां ना, आमी स्टेप बाय स्टेप वचका. बट कृष्णा बुक इज सो डिफरंट. आमच्या प्रभुपादान हे विशेष अनुग्रह दिलेलो आसा. आनी तो पूरा देवाल काणी स्टोरीज वृंदावन लीला, मथुरा लीला, द्वारका लीला, थोडे महाभारताचे पास्ट टाइम्स, सो पूरा काणी मूलक आसा. सो आजकल फैमिली टाइम डेफिनेशन चेंज जाला. वी आर इन द सिंगल रूफ बट फैमिली टाइम इज विथ आर गॅजेट्स, राइट? हॉनेस्टली इफ यू हॅव टू काउंट फॅमिली मेंबर्स कितली काउंट करका म्हळ्यार फॅमिली मेंबर्स प्लस कितले डिवायसेस पळगर कडेन काउंट करका, राइट? जाल्यार हें कसं दिता रियल फॅमिली टाइम. तुमगे चेडू वालोटू बेड टाइम स्टोरीज, तुमगे चेडू वालोटू हॅज अ इट्स नॉट मस्त फिलॉसॉफिकल न्ही बट काणी मुखांतर आसा. सो ह्या एक एम कसं म्हळ्यार सो दॅट सततम कीर्तयंतो मां. आमगेल्यान केन्नाय देवाल ಬಗ್ಗೆ आमी येवका म्हण जाल्यार आमी केन्नाय बरे क्लास अटेंड केला पावना आमी मस्त प्रभून सांगला म्हण की केन्नाय साऊंड वायब्रेशनांत आसका तांती सान प्रयत्न. सो ताकाची प्लीज तुमी फुरा जेन्ना तुमगेल एक सपोर्ट ना क्विज जायना. सो आमकां कितलें चॅलेंजींग आसता की प्रवीण प्रभूजी टीमांत आसता मस्त विंगड सेक्शन्स आसाची. एक टीम क्वेश्चन्स फ्रेम करता, एक टीम कंडक्ट करता, एक टीम टेक्निकल हँडल करता. आमकां चॅलेंज येवका कितली टीम आसा बा म्हणून. इट शूड बी व्हेरी चॅलेंजींग फॉर अस हें कंडक्ट करूंक. सो हे प्लीज तुमगेल अनुग्रह जेवका, तुमगेल सपोर्ट जेवका. प्लीज मुखार येया. सिंपल गम्मत जाता. इट्स ऑल फॉर द ग्लोरीज ऑफ लॉर्ड. कॉम्पिटिशन म्हणलें ना भक्तींतू स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य मस्त व्हडले भंया देखून आमी भायर येताची. सो प्लीज पार्टिसिपेट करा. आमी लिंक शेअर करताची, रेजिस्टर करा. एकल्याने रेजिस्टर कोरेता, फॅमिली नाही जाल्यार तुमगेल फ्रेंड्सान ಒಟ್ಟುಕೂನು एक टीम कोरेता. सो एनीथिंग प्लीज कम फॉरवर्ड, प्लीज पार्टिसिपेट म्हणून सांगताची. प्रवीण प्रभू हँड ओव्हर करता. जय श्रीला प्रभुपाद. धन्यवाद माताजी. नेक्स्ट अनाउन्समेंट म्हळ्यार आम्ही नोव्हेंबर 30 तारीखाक एकादशी आसा. त्यांना संपूर्ण भगवद्गीता पारायण करताची. पुरे लोक पार्टिसिपेट करायचे. मस्त लोकांना नाव दिलं आसा. प्रति चॅप्टराक सुमार लोकांना बांधव आसन त्यांनी रिसाइट करताची. भारी चेंज जाता. एक 2-3 hours संपूर्ण भगवद्गीता आम्ही पारायण करता. प्लीज अटेंड करा तुमचे. आणि फाल्यां शनिवार दशावतार सिरीज कंटिन्यू जाते आसा. आमचो नेक्स्ट फाल्यां रामावतारा ಬಗ್ಗೆ आमकां हिज ग्रेस बुरीदा कृष्ण प्रभूजी आनी आमकां एक्सप्लेन करताचे फाल्यां. आणि येवचे वेनसडे आम्ही येवच बुधवार आम्ही कीर्तन आणि भजन संध्या उरता तांतवरे अटेंड करायची. आणि नेक्स्ट आम्ही सोमवार आमगेल ह्याची बुक कृष्णा द रिझर्वेशन ऑफ ऑल प्रेशर कंटिन्यू जाता. माधव शरण प्रभूजी आणि अमल भक्ती माताजी त्यांनी कंटिन्यू करताची. आमगेल वर्षी आज टाइम स्पेंड केल्ल्याक वट्टू लोकांक धन्यवाद. वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. आयच्या आम्ही सेशनाक आज हांगा विराम दिवया. धन्यवाद.